त्यांना नाव सोडून डायनामिक लीडर आमचो कृष्णा तसोच आमचो मना खुशी बघता की या वाड्यार ल्हानशें एक काम जाता आनी काही 2-3 कामां सांगल्यात ती आमी फुडें व्हरपाचे आहात जातले आतां अशें जाल्लेच आहा तुजे ह्या मतदारसंघात मेजर प्रश्न म्हणतो नोकऱ्यो अख्ख्या मतदारसंघात आनी नोकऱ्यो जाय तेज्या खातीर तुमचो आमदार खंयच कमी ना हें हांव सांगीत आसता आज गव्हर्मेंट सर्वीस आमी सगळ्यांक दिवूं शकनात काही प्रमाणे आता सुद्धा नोकरी आल्या ते काही प्रमाणे मेळटल्योच काही लोकांक पण सगळ्यांक मेळूं शकचे नात पण आज आमी 15 वर्सां मेहनत करून तुमच्या आदाराचेर तुमच्या सपोर्टाचेर आमी प्रोजेक्ट हाडले हे प्रोजेक्ट आनी खंयच्या मतदारसंघात नात 40 मतदारसंघात हांगाच नोकरी कोण दिवं शकतलो जाल्यार बाबू आसगांवकरच दिवं शकतलो हो मतदारसंघच दिवं शकतलो हें ध्यानान दवरा कारण आज जे प्रोजेक्ट येतात एअरपोर्ट हो आमी हाडला खेचून आमच्या भुरग्यां खातीर आनी हर एक दीस सकाळी फुडें उठल्या उपरांत लोक येता नोकरी घेवन दिवप कश्यो हर एक आवय बापूय रडटा म्हाजे कडेन येवन बाबू तुवें काम सगळें केलां म्हणटा उदक लायट रस्ते सगळें दिले नोकरी केन्ना दिता ती सांग म्हणटा आनी नोकरी म्हणटा ती आमचोच मतदारसंघ दिवूं शकता दुसरो न्ही हे हाडपाक म्हाका 15 वर्सां लागली एअरपोर्ट जागो एक्वायर करून कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जागे एक्वायर केले तशेंच आयुष हॉस्पिटल तसोच तुजो स्टेडियम क्रिकेट आमचो क्रिकेट स्टेडियम 35,000 सिटींग कॅपिसिटीचो तसोच एअरपोर्ट हे तिनी प्रोजेक्ट येवप म्हणल्यार कमीत कमी 4 ते 5,000 नोकऱ्यो मेळप आनी हाडपाक आमकां 15 वर्सां लागली तुमचे सगळ्यांचे सपोर्टाचेर तुम्ही सपोर्ट दिलो म्हणून हे प्रोजेक्ट आयले नाल्यार दुसऱ्या मतदारसंघान खंय आयल्यात जाल्यार म्हाका सांगात म्हाजो मतदारसंघ सोडून खंयचोच मतदारसंघ सांगू शकता की तांकां नोकरी दितलो म्हणून हांव सांगू शकता हांव हें पयलीं सांगनासलो हांव इलेक्शनाक केन्ना म्हाजें भाशण आयकलेलें हांव नोकरी दिता म्हणून हांव प्रयत्न करता म्हणटालो पण आज हांव सांगू शकता नोकऱ्यो हांव दिवूं शकता कारण म्हाज्या मतदारसंघान हे प्रोजेक्ट येतात आनी हे तुम्ही सगळ्यांनी मेहनत घेतली म्हणून हे प्रोजेक्ट उबे जाल्ले लोकांनी जागे दिले म्हणून उबे जाल्ले लोकांनी जागे कित्याक दिल्यात फुडलें आमचें फ्युचर बरें जातलें आमच्या भुरग्यांक नोकरी मेळटल्यो म्हणून हे जागे दिल्यो एअरपोर्ट आमकां कितें तुका विमानांतल्यान वचपाक जाय आमी हो विमानतळ आमी मान्यता दिल्या शिवाय आमच्या भुरग्यांक फाल्यां नोकऱ्यो मेळपाक जाय म्हणून आनी त्यो मेळटल्यो ते आमी घेतलो एक प्रकल्पासून ह्या भागाचो सगळ्या पेडणे तालुक्याचो चेहरो मोरो बदलतलो जाल्यार ह्या प्रकल्पासून जे नोकरे मेळटले तेतूरसून आमचे सगळे जे बेकार आहा युवक ते सामावले गेले वयतले आणि जाका सर्वीस जायी हे बाबू आसगांवकरच कित्याक हे काम जे करूंक शकतात तेंच्यांनी आमी तांकां बारीक बारीक एरियांत सुद्दां येयल्ले आसा तांकां खबर आहा खंय मनशाक खंय जरूर जॉब जाय ह्या मनशान जेन्ना हेंच्या सगळे आमच्यातले मतभेद विसरून जेन्ना तांकां आमी खुबशे अशे फुडें व्हरतले तेन्नाच ही कामां फुडें पावतलीं आमी ह्या वेळार खुबशे जाण येत आसा ते एकाच कारणाक लागून की हेंच्यांनी प्रकल्प हाडलेले आहा त्याच्यार हे करच्या खातीर फुडें आपले फुडें काडच्या खातीर ते फुडें येत आसा आनी आमकां खुबश्या जाणांक आमच्या एकाद्र्याक गैरसमज पसरायता आनी तेतूरसून आमच्या भागांत खुबशे गैरसमज करूंक शकता पूण तोरशे गांव असो आसा तो एक गेल्या फाटल्या जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक तुमी सगळ्यांनी दाखोवन दिल्ले आहा की आमी जास्तीत जास्त असो आमची जी जिल्हा पंचायत सदस्य आसली ताका आमी फुडें काडली त्याच प्रकारे तुम्ही सगळ्यांनी एकठी रावान त्यांच्या फाटल्यान रावचे आणि ही आता तुमकां अशोकान सांगलेलें आहा